ह्या वर्सा आमचो ब्रह्मोत्सव जो आसा हो 3 दिसां खातीर 17, 18 आनी 19 डिसेंबर अशें आयोजन केल्लें आसा. 17 तारखेक हांगा ब्रह्मउंद येतले. जवळ जवळ 40 ब्रह्मउंद हांगा रुद्रावर्तन जातले. मागीर 1 वरान दनपारां 1 वराचेर सार्वजनीक प्रार्थना जातली आनी मागीर 1.5 वरां उपरांत महाप्रसाद जातलो. मागीर सांजचे 7 वरांचेर साई दामोदर आरती मंडळ जे आमचे शुभम नायक आसा तेंचे हांगा घुमट आरतीचें सादरीकरण जातलें आनी रातचे 10 वरांचेर तालमीचें नाटक हे नाट्य प्रयोग जातलो. तशेंच दुसऱ्या दिसा बी सेम अभिषेक जातलो. मागीर 5:30 वरांचेर हांगा आमी हिंदू संमेलनाचें आयोजन केल्लें आसा. पद्मश्री सद्गुरू श्री ब्रह्मेशानंद स्वामी हांगा येतले. तेंचे हांगा दिव्य आशिर्वचन जातलें. मागीर रातचे 10 वरांचेर परत आमचे गांवचें नाटक आसतलें देवा तूं पावरे म्हणून. मागीर 19 तारखेक 19 डिसेंबर रोजी तशेंच सकाळी अभिषेक जातलो आनी सांजचे 5:30 वरांचेर नाट्यरंग स्पर्धा आयोजीत केल्ली आसा. गोवा मराठी कला अकादमी, नगरगाव सांस्कृतिक केंद्र व श्री ब्रह्मदेव देवस्थान सेवा समितीच्या संयुक्त विद्यमानान. मागीर 8 वरांचेर प्रश्नमंजुषा जातली आनी रातच्या 9 वरांचेर स्नेह संमेलन, गांवचे जे भुरगे आसा तेंचे स्नेह संमेलन जातले. तेज्या खातीर हांव सगळ्यांक हे करता की तुमी सगळ्यांनी हांगा येवचे आनी श्रींचें दर्शन घेवन तेंचे आशिर्वाद घेवपाचे. आमच्या सगळ्या हिंदूंक हांव एक आवाहन करपाक सोदता की आमच्या हांगा एक हिंदू संमेलन जातलें. ते हिंदू संमेलन आमी करता बिकॉज आमचे हिंदू सगळ्यांनी एकठांय येवन आमचे ब्रह्मेशानंद स्वामी आहा तांकां एक मार्गदर्शन दितले आमच्या सगळ्या हिंदूंक. तशेंच आमी तेंच्या तर्फे हांगातले जे लोकल आमचे देवस्थानां आसा, एक 25 देवस्थानां सुमार आसा, आमी तांकां इनवायट केला की तेंच्यांनी हांगा येवन तेंची एकजूट दाखोवन आमच्या एक सनातन धर्माचे एक आमी प्रोग्राम असो करपाचो. तशेंच आमची एकजूट आनी एकठांय दाखोवपा जाय म्हणून आमी एक प्रोग्राम ऑर्गनायज केला. तशेंच आमचो ब्रह्मोत्सव जो आसा त्याक तुमी सगळ्यांनी उपस्थिती लावन आमचो ब्रह्मोत्सव बऱ्या हितून साजरो करता. आमच्या गोंयांत हांव अशें म्हणूं की ह्या ब्रह्मदेव देवस्थानच्या संदर्भात सुद्दां भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आयले नंतर ही सगळी उदरगत जाल्ली आसा म्हणून हांव गोंयच्या सरकाराक मना पासून धन्यवाद दिता. ताजे नंतर आतां कार्यक्रम आनी तेन्ना सांगपा आतां कार्यक्रम जाता सगळे सुंदर आयोजन केलें वता. पूण तेन्ना आमी ल्हान आसतना सुद्दां खाडलकर यांच्या मार्गदर्शना खाली सांस्कृतिक कार्यक्रम मोठी मोठी नाटकां सुद्दां केल्या. हांव अभिमानान सांगता मत्स्यगंधा, अमृत मोहिनी, गोरा कुंभार, वेगळं व्हायचंय मला, ययती देवाने, म्हणजे ह्या व्हडल्या स्वरुपाची नाटकां केली. अभिमानान सांगता कित्याक की असो ब्रह्माकर म्हणजे हो गांव कलाकाराचो गांव म्हटल्यार तरी अतिशयोक्ती जावची ना. आनी आतां तर निश्चितूच सगळ्यांचे मतभेद आमी गांवांतले विसरून बारीक सारीक वैयक्तीक कितें तरी असले सगळे आमी एकठे जमून हो कार्यक्रम इतलो व्हडल्या दबाज्यान करपाचो प्रयत्न करता. आनी दिसान दीस ह्या कार्यक्रमाचो ग्राफ जो प्रगतीचो ग्राफ निश्चितूच पोरच्या पेक्षा अंदू व्हडलो जाता, अंदूच्या पेक्षा फुडलो व्हडलो जाता. तेन्ना हे ह्या कार्यक्रमाचे अशें आयोजन केलें वता सगळ्या ग्रामस्थांच्या वतीन ते निश्चितूच समाधानकारक आनी बरें जाता आनी सगळ्या लोकांचे आमकां सहकार्य मेळटा. आनी त्याच बरोबर आनी एक गोश्ट सांगूंक येता, ब्रह्मोत्सव जालो 17 तारीख आनी 18 तारीख आमचे पुणे तपोभुमीचे स्वामी हय ब्रह्मेशानंद स्वामी, परमपूज्य ब्रह्मेशानंद स्वामी हांचे हिंदू संमेलनाचेर आशिर्वचन कार्यक्रम जातलो. आनी ह्या संदर्भात आमी 70 भौतीक सगळे 25 देवस्थानच्या पदाधिकारी अध्यक्ष आनी त्यांच्या समितीक पर्सनली संपर्क करून ताजे नंतर तांकां एक तांचो रिस्पेक्ट म्हणून एक श्रीफळ आनी कार्यक्रम पत्रिका तांकां स्वताहून वचून दिवन ह्या कार्यक्रमाक आवर्जून रावचें जेणे करून हें संमेलन सक्सेसफुली जावचें. आनी कार्यक्रमाचो उद्देश कितें की महाराज हे स्पश्ट करतले पूण आमचें एक ध्येय आसा की हिंदू समाज संघटीत जावचो. प्रत्येक कामान ह्या हिंदुस्थानात आमी जर स्वाभिमानान रावतले जाल्यार हिंदू समाज एकठांय येवंक जाय. आनी दिसान दीस हाजो जो हे आसा एक उपक्रम तो सातत्यान हेज्या फुडें चालू उरचो अशी आमची मनोमनी इच्छा आसा. तेन्ना हांव प्रामुख्यान अशें सांगता की ह्या सगळ्या कार्यक्रमाक सगळ्यांचे सहकार्य मेळचें आनी हो कार्यक्रम यशस्वी करचो.